मडगांवच्या येरादारी संदर्भांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर मडगांवचे आमदार दिगंबर कामतीन पत्रकार परिशद घेतली. खूब कडेन कुरू तकटे नाशिल्ल्यान येरादारीचो प्रश्न सतायता. खूब कडेन ट्रक पार्क करून दवरिल्ले आसता. ह्या सगळ्यांचो आढावो घेवपाक मंगळारा मडगांवचे आमदार दिगंबर कामतान बसका घेतली. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. सी, आज बेजीक मडगांवच्या ट्राफिकाच्या वेगवेगळ्या इशूचेर आज डिस्कस केला. Main thrust was on solving the traffic problem. खूब कडेन आतां पळय, सायनेज बोर्ड्स ना, बोर्ड्सां लागून प्रॉब्लेम जाता. खूब कडेन तुगेले ट्रक्स पार्क करून दवरतात दोन दोन दीस, चार चार दीस. थोडे कडेन गाडयो, हांवें फोटोग्राफ प्रोड्यूस केल्या. मागीर 50 गाडयो आसा मडगांव शहरान ज्यो एबंडन आसात. कोण आवय बापूय ना, कोणाक कोणाची गाडी म्हणटा तें खबर ना. सो हे सगळे रिव्ह्यू करपा खातीर आज हांवें मिटींग घेतली. आतां पार्क रिंग रोड आमचो थोड्या तेंपान रिंग रोड चालू जातलो. थंय तुगेले ओएनजीसी ब्युटिफिकेशन करता, थंय कोण तरी हाडून रातचे ट्रक दवरता. अशे तरेतरेची प्रॉब्लेमां आशिल्ली. ताजे खातीर आज सगळ्यांचे करून हांव ते रायटिंगान एक नोट तयार करून तांकांय दिला सगळे इश्यूचेर. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन थंय प्रॉब्लेम जाता, लोकांक त्रास जाता. थंय थंय तुगेले ते कशा कशे पार्किंग करता, ताजे संबंदी आज वेगळी वेगळी आमी डिसिजनां घेतिल्लीं आसा. म्हाका दिसता परत हांव एक 15 दिसांनी परत रिव्यू करतलो. तांकां सगळ्यांक टायम लिमीट दिल्या. इवन न्यू मार्केटाक कमिटी केल्या, डीवायएसपी, सीओ, तुगेलो असिस्टंट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट, तांणी विजीट करप. तांणी बाबा स्मूथ करपा खातीर कितें करपा जाता, थंय प्रॉब्लेम जावपा जायना पार्किंगाचे हाजे, ताजे खातीर हें करून एक 8 दिसांनी रिव्यू करून परत मागीर एक 15 दिसांनी परत मिटींग घेवन we will review. Pay parking area identify करपाक कितें जाला? पे पार्किंग आयडेंटिफाय करपा खातीर तांणी होच ग्रुप will move around आनी they will identify the pay parking area. म्हणजे आतां हो ग्रुपाक सांगला, एक दोन तीन रस्ते इम्पॉर्टंट पयलीं आयडेंटिफाय करा. एक वेळा केल्ले म्हज्या वेळार, हांव अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना, तीन चार रस्ते आमी नोटिफिकेशन केल्लें पळय पे पार्किंगा खातीर आनी सामकें नॉमिनल दवरिल्लें अशें. म्हणजे it was not basically to collect money, पूण लोकांक एक संवय लागपाक, काम जालें की हांव गाडी काडपा जाय. हे बेजीक प्रिंसिपल जे सगळे कडेन आतां एक्सेप्टेड आहा. बॉम्बे, बेळगांव गेले जाल्यार, हांव बेळगांव मार्केटान गेले जाल्यार हांव पार्किंगाक जागो गाडी दवरता आनी कपडे घेवपा वता किंवा सामान घेवपा वता. सामान घेवन आयलो की हांव गाडी घेवन चल्लो. सिटी सिटी भितर जे पळय सिटी बसीस चलता पळय न्ही, तांचे बस स्टॉप्स बीन आयडेंटिफाय जावना अजून, तेय बी खूब ट्राफिकाक. सगळे बस स्टॉप्स आयडेंटिफायड आसा, फक्त ते नोटिफाय सारके प्रॉपरली बोर्ड लावन जावना. बोर्ड ते आतां बोर्ड येता पळय, तांचेर प्रत्येक बस स्टॉप बोर्ड लावतलो. ते लायले जाल्यार बोर्डाचेर थंयच लावपा. आतां फॉर एक्झाम्पल आक्यां, आक्यां बस स्टॉप नोटिफाय आसा, पूण ते रावता खंय? सामंता बसऱ्या कडल्यान लोक येता, थंय रावता. That is not a bus stop there.